मिस्टर बाग तूं हो इश्यू आहा पळय तो राजबिदाचो तूं जायते फावट हायलायट करीत आसता पूण इतले हायलायट करून पासून म्हाका दिसता सरकाराची जाग येयना तो तुमकां पोत्तून येवचें पडलें आतां सरकाराक कितें सांगूंक सोदता पळय, सरकाराक कितें सांगपा तें आमी खूब फावटी सांगलां, इन्क्लुडींग आमचे जे फ्रेंड्स आसा इलेक्टेड MLAs बी तांच्या मार्फतूय आमी असेंब्लीनी हे इश्यू खूब फावटी घातल्यात आनी ह्या हेजेरूय आमकां रिप्लायज मेळ्ळेले आशिल्ले. म्हणजे फाटीं जेन्ना एक्सपोजिशनाचो लास्ट एक्सपोज जालो त्या वेळार अचानक आमी हांगा आयले तेन्ना मदींच एक्सपोजिशनाच्या नांवार तेणी खूब कामां घेतली. पूण हांगा अचानक रोड करपाचो तांचो प्लॅन आशिल्लो तो हांवें फायंड आवट केलो आनी तेणी मागीर बुश कटींग म्हणून सांगलें आमकां, रिप्लाय दिला. सो कितें तरी हो प्लॅन जसो प्रोफेसर प्रज्वल म्हणटालो की हो रस्तो आज जो ओरिजिनल ज्या स्थितीन आशिल्लो, आतां तुमी पळयला आसतलें तेजे कुशीक तशें मार्कींग आसा, सगळें आसा, दगडी रस्तो हो. आनी हो रस्तो आतां आमकां जाय तो हेरिटेज म्हणून प्रिजर्व केल्ली, थोड्याक ह्या बिल्डरांक जाय हो रस्तो आतां कॉन्क्रिटायझेशन करून हे प्लॉट्स ओपन फॉर डेव्हलपमेंट, कित्याक हे सगळें सोल्ड आवट जाल्लें आसा. आनी ही अशी जाग्यार आसा आमी की हांगसरल्यान कितें आसा की हे सगळे जे आमची पंचक्रोशी म्हणटा गांव ते सगळे हांगा मिटींग पॉयंट्स, म्हणजे हांगसरल्यान नेवरेच्यान हांगा 15 मिनटांनी पावता, डोंगरेवयल्यान हांगा पावता, गवाळी मळांतल्यान पावता, हो मुखार बाटये देंवता, तसोच फुडें तो मागीर गोवा वेल्ला, म्हणजे तीच राजबीद मेन जो रस्तो आसा तो हो, पूण ताका सबसिडियरी रस्ते आसा आनी हे सगळे कनेक्टिविटी आसा. आतां तूंय सरप्रायज जातलो, आय डोंट नो वेदर यू ऑल नो, फाटल्या दिसान एक 2-3 म्हयन्या आदीं म्हाका दिसता जानेवारीन एक लेटर गव्हर्मेंटाक गेलां फ्रॉम अ ग्रूप ऑफ बिल्डर्स. ह्या एरियांतल्या बिल्डरांनी एक कार्टेल फॉर्म केला आणि वन ऑफ द बिल्डर सेंट अ लेटर टू गव्हर्मेंट, आय थिंक इट वॉज सेंट टू PWD टू कन्स्ट्रक्ट अ रोड टू इम्प्रूव एक्सेसिबिलिटी ऑफ दीस एरिया फ्रॉम ते प्रोजेक्ट हांगा जो आसा इकिगाई प्रोजेक्ट, जो प्रेसकॉनाचो प्रोजेक्ट आसा, जो तुमी जाणा काली थंय इन्स्पेक्शन जाल्लें, तो प्रोजेक्ट टू थंय एक भितर एक आनी एक विस्परींग पाम्स म्हणून एक एरिया आसा जी बाटी गांवची पूण जी नेवरा गांवाच्या बॉर्डरीचेर आसा सारकी वयर. आनी तो रस्तो तुमी तांकां करपाक जाय खंय टू इम्प्रूव एक्सेसिबिलिटी. आतां एक्सेसिबिलिटी कोणाक? हे लोक जे आसा ते सगळे प्लॉट्स भायले आसात घेतलेले, बंगले बांदले, फार्म हाऊस बांधलेले आसा, फार्म हाऊसाच्या नांवान तेणी बंगले बांदल्यात थंय, कितलीशीच स्कॅम आसात थंय ती. आतां हे सगळे जर जाले, आतां जर तुमी कदंबा ओवरऑल प्लॅटो पळयत चिंबलाच्यान ह्या सायडीन चडसो सगळो नश्ट जाल्लो आसा, म्हणजे सगळें कन्स्ट्रक्शन जाल्लें आसा. आतां उरलो तो फॉरेस्ट पॅच म्हणटा तो हो हांगसरल्यानूच, म्हणजे शारदा स्कूल जाला तेजे मुखावयल्यान जो नेवरे सुद्दां आयज आसा तो थोडोसो पॅच ह्या फॉरेस्टाचो उरलेलो आसा. आनी तोवूय जर आतां ह्या रस्त्याचे निमतान म्हणजे हो जर कॉन्क्रिटायज करून तांकां हो एक्झिस्टींग रोड आसा तो जर कॉन्क्रिटायज केलो जाल्यार हे सगळे वयतले. ताका लागून जशें प्रोफेसर प्रज्वल म्हणटा की आर्किओलॉजिकल पार्क म्हणून हे जर मार्क केले, कित्याक ही एकूच ना, आतां जशें म्हणलें हांगसरलो बाकीचे सगळे जी खुणां आसात, फोर्ट आसा जो आमी कोट म्हणटा तो आजोशे पावला, करमळे पावला, हे सगळे जर आतां आसा त्या स्थितीन तरी प्रिजर्व करपा जाय. चडशे हे सगळे प्रायवेट जाग्यांनी आसात, ते कितें तरी सॉर्ट आवट करपा जाय. आनी ताका लागून म्हाका दिसता गांवचे सगळे लोकांनी, म्हणजे एरियांतल्या रायट फ्रॉम गवाळी मोळा, बाटी, गोवा वेल्ला, नेवरा, डोंगरी, करमळी, पानेली, हे सगळे गांवाच्या लोकांचो एकवट हांगा जावं जाय. आनी ओवरऑल वी हॅव टू थिंक ऑफ एंटायर आतांची जी आमी ओल्ड गोवा म्हणटा, जी न्यू ओल्ड गोवा, जे चर्चीस बी आसा त्यो, आनी ही जी ओल्ड गोवा, तेजे म्हाका दिसता एक प्लॅन, मास्टर प्लॅन, जो मास्टर प्लॅन विथ मास्टर्स, विथ एक्सपर्ट्स करपा जाय. हे गव्हर्मेंटाचे मास्टर प्लॅन आमकां नाका. आनी तातूंतल्यान हे प्रिजर्व जर करपाक शकतात, कित्याक तुमी आतां गोपाकपट्टम ह्या दिसांनी तेणी नोटिफाय केला, तो नोटिफाय केलो आनी हेका जर कांयच हे दर्जो दिलो ना जाल्यार कांय अर्थूच ना. दीस इज द मेजर लिंकींग रोड फ्रॉम ओल्ड गोवा टू हे पयलींचे व्हडले गोंया. सो म्हाका दिसता हेजेर पुराय विचार जावं जाय. बिल्डरांची जी लॉबी जी प्रेशरायज करता ती म्हाका दिसता गव्हर्मेंटान ते प्रेशर घेवं जायना. आतां जर तुमी पळयत, आतां आमी ज्या डांबरी रस्त्यान आयल्या, आमकां दिसता डांबरी रस्तो आशिल्लो पूण हो 10 वर्सां आदीं हांगा कांयच नाशिल्ले, असोच रस्ते आशिल्ले हे सगळे. डांबरी रस्तो घातलो कोणें? PWD विचारल्या म्हणटा आमचे कडेन कांयच खबर ना, आमी करूं ना म्हणटा रस्तो. पावर सप्लाय हांगा हाडलो कोणें? पावर सप्लाय एका बिल्डराच्या एका एप्लिकेशनाचेर ताणें स्वता एक 20-25 खांबे मोडून, कितले तरी लाख मोडून हांगा पावर सप्लाय हाडला. एकदां तो पावर सप्लाय तो बाकीच्या सगळ्यांक दिवपाक मोकळो जाता. म्हणजे हे कार्टेल जे आसा, हांवें सुरवातेक म्हटलां, दे आर वर्किंग टुगेदर. ते सगळी लॉबी बरोबर काम करून तांणी प्लॅन केला. तांचो स्वताचो मास्टर प्लॅन आसा पूण तो आमकां खबर ना. आनी ताका लागून म्हाका दिसता गव्हर्मेंटान आनीक आमच्या गोंयच्या एक्सपर्टांनी बरोबर येवन
थ्रू आर्किओलॉजी वा TCP ही सगळी खाती बरोबर येवन कित्याक TCP म्हणटा आमकां काय खबर ना हेजे, आर्किओलॉजी म्हणटा आमी प्रयत्न करता पूण आमचे कडेन साधनां ना, आमचे कडेन मनीस ना. हार्डली 25 म्हाका दिसता स्टाफ आर्किओलॉजी डिपार्टमेंटाक आसात. ते कितें कितें म्हणून पळयतले, कितें म्हणून करतले, पण ताजी अंडरस्टाफींग आसा. हे सगळ्यो गोश्टी जर पळयत जाल्यार हांगा एक इमिजिएट कितें तरी एक्शन प्लॅन जायो, नाल्यार हें आतां शासनाचें सोंपतलें आनी थोड्या दिसांनी ह्या नव्या शहरीकरणाच्या हितून हे काबार जातले. आनीक ओवरऑल म्हणजे हांव थोड्योच गोश्टी मेन्शन केल्या पूण म्हाका सांगा कितल्योश्योच गोश्टी आसा ज्यो सांबाळून दवरपा जाय आनी ज्यो हिस्टोरिकली उजवाडान हाडूं जाय. हिस्ट्रीन खूब बरयल्लें आसा, खूब लोक त्यो वाचूंक वचना. प्रजल सरा सारके मनीस हांगा मुद्दाम येतात सांगतात, पूण म्हाका दिसता लोकांकूय हें कळपा जाय कित्याक आमचे गांवचे सगळे लोक जे आसात ते हांगा आपले उदरनिर्वाह लागून येता. हांगा सगळे तेंची रानां, भाटकार कोण वेगळे आसतले पूण ही सगळीं रानां आमचे गांवचे करमळेचे हे लोक ही रानां सांबाळटाले. हांगा काजूचो हें आशिल्लो सगळें आशिल्लें, पूण तांकां हिस्टोरिकली ते जाणात पूण ते प्रिजर्व करपा जाय ही गोश्टी तांकांय कळना. तांचेरूय लोक दबाव हाडटा, बिल्डर येता तांकां सेटल करता, तुमकां तुमचे पयशे घेया म्हणटा थोडे, आनी बाकी तुमी तुमचो रायट सोडा, तुमी थंय मागीर नील रिपोर्ट दिया. टॅनंट बी आशिल्ले ते ना, अशें करून करून हे जागे गेल्यात. म्हाका दिसता हेजेर कितें तरी आर्किओलॉजिकली एक जर प्रिजर्वेशन हेरिटेज म्हणून कितें आयलें जाल्यार मातसो तरी एक धरबंद बसतलो. आनी ताका लागून आमी कितलोसोच हो प्रयत्न चालू आसा, पूण ओवरऑल सरकाराचो अजून तेजेर असो बरोसो असो प्रतिसाद ना. ते दुर्लक्ष करता हेजेर आनी मागीर केन्ना तरी आपली संस्कृताय हें आपली हें व्हडली तें हे सगळें उलयता पूण खरें जें आसा तें कांयच राखपाक सोदिना. सो म्हाका दिसता हो जो विरोधाभास आसा सरकाराचो तो उक्ताडार हाडपा जाय आनी लोकांचो हेका जशें ओल्ड गोवाय आयज कितलेशेच मुवमेंट जाता ते हांगाय म्हाका दिसता हे सगळें एकत्रीत जावन इन्क्लुडींग चिंबलच्यान सगळें जावन हे म्हाका दिसता एका जाग्यार हो आवाज मोठो जावपाक जाय. मिस्टर तुमी म्हणले पळय आतां इतले तुवें गांवचे नांवां काडलीं, ती गांव चडशीं सात आंध्रेन पडटा. हय, आनी आमी म्हणटा हय सात आंध्रे सांत कुंपरी जेवाचे सोडात कित्याक तो BJPचो MLA, पूण हांगचो सांत आंध्रेचो MLA आहा तो तरी RGPचो MLA. पूण ह्या बाबतीन आमी जाल्यार ताका एक्टीव कसो पळयलोच ना. प्रेसकॉनाचो विशय जालो, कांय तेजे बोबाव ना, मातसो बोबाव केलो मागीर नात तेजे हे विशयाचे जाल्यार आमी ताका केन्ना उलयता हें पळोवंकूच ना. कित्याक हें सारकें इम्पोर्टंट तेकाच पडटा तेजे हेका हितून गोवा वेला तूं नेसान वयतले जाल्यार तर दिसना तुका पॉलिटिकली कितें तरी खंय नाल्यार खंय कमी पडटा शें हांगासर. म्हाका दिसता ताणें अलर्ट रावपा जाय. ज्यो गोश्टी अश्यो हेवटेन जाता कित्याक खूब फावटी आमी हे इशू ताजे कडेनूय पावल्यात, तोवूय वेगवेगळ्या ग्रुपार आसा. आतां एखाद्यो आयची सुद्दां कालची इन्स्पेक्शन येयलें प्रेसकॉनाचें कित्याक हें इम्पोर्टंट दोन पार्टी जाले प्रेसकॉनाचे. म्हाका तेजी उपस्थिती कांय नासलेली. लिंका कडेन गेले, हांव थंय आशिल्लो काल म्हाजें काम आशिल्लें म्हणून हांव पावलो ना. पूण आमचे बाकीचे कोण कोण थंय आसता. आतां स्पेशली डोंगरी नेवरा हे जे प्रोजेक्ट आसा हे कदंबा हिला वयले ताजेर पूर्ण दुर्लक्ष आसा. म्हणजे तो टू बी फेअर टू हिम आतां बांबोळे वा नावशी हे थंय केन्ना केन्ना आवाज केल्याक पाळ्या फाडल्यानी जालो, पूण ह्या एरियांतले खुद्द तेज्या शेजाराचे जे प्रोजेक्ट्स आसा, नेवराय आसा व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट, आनी हांगसरले खास करून हे जे पळय एरिया हांगा आसा कित्याक तोवूय जाणा तांच्या फॅमिलीची हांगा रानां आसात म्हणजे तेवूय कसताले हांगा. आनी खास करून ही राजबीत मागीर जो फुडलो वाठार आसा आमचो पारपोळी कडलो गोविंदादीचो जागो बिगो हो प्रिजर्व करपा खातीर ताणें व्हडलो अजून कांयच आवाज हांगा खंयच करूं ना. आनी म्हाका दिसता ताणें हितून लक्ष घालपाची गरज आसा. कित्याक एक दीस तो मिनिस्टराक घेवन गोपकपट्टण गेल्लो, त्याच दिसा हांवें कमेंट घातलेलो म्हणजे ती दाखोवपाक. त्याच दिसा जर ताणें हांगाय हाडून हें दाखयलें जाल्यार हेका बरोबर जातलें आशिल्लें काम, हेकाय नोटिफिकेशन मेळटलें आशिल्लें. आनी फोर्टाचे हे 3 गोश्टी ज्यो आसात, फोर्ट जो आसा म्हणजे कोर्ट तो आनी हो राजबीत आनी गोपकपट्टण फोर्ट हे सगळे रिलेटेड आसा. सर सांगतलो. सो तुमी म्हणलें पळय तें अवेरनस आतां करपाक जाय पळय, म्हाका दिसता अवेरनस हें पॉलिटिशियनांक पयलें करूंक जाय. हेजो कितलो इम्पोर्टन्स आहा पळय तो राजबिताचो दिसना तुमकां? हेजो खूब इम्पोर्टन्स आसा आनी हो प्रिजर्व जावकूच जाय. हो इट कॅन बी यूज एज अ लोकल रोड बट नॉट सामको एक डेव्हलप करून हांगा सगळें काबार करपा सारको हेजो मिसयूज जावं जाय. म्हाका तीच भिरांत जाता जेन्ना आमी म्हणटा न्ही हे तुमी सारकें करा हें करा, हे गव्हर्मेंट कितें करतलो हांगा आतां पळय फुडें ते सगळे एक्चुअली इल्लिगल हो रोड केलो तो शारदा मंदिर एक्चुअली वाको फूल तो रोड पयलीं तांणी केलो आनी आतां सरकारी खर्चान करून घेतला. कित्याक आतां ते MLA कडेन पावले, हांगसरले MLA कडेन. तुवें आतां म्हटलें न्ही ही बॉर्डर जाता कुमारजुवेची. तेणें स्वता इंट्रस्ट घेवन मागीर सरकारा कडेन तांकां मेळून एक स्टेटमेंट केलें सीएमान की आपूण तुमकां वरोस तो शारदा मंदिर स्कुलाक लागून त्रास जाता. आतां तुमी हांगा स्कूल हाडला विच इज इनफॅक्ट इट इज अ रॉंग प्लेस. हांगा तुमी जी जागा घेवन ती एक्वायर केल्या आनी हांगा स्कूल हाडला तो एक इन्स्टिट्युशनल जागा म्हणून तेणी स्कूल हाडला. ते ओवरऑल जे ओनर आसा ते बाकीचे सगळे तेणी कमर्शियल झोन केला, सेटलमेंट झोन केला आनी इन्स्टिट्युशनल म्हणून तो आनी हे हेल्थ वे हॉस्पिटल हे इन्स्टिट्युशनल जे रिजनल प्लॅन सर म्हणटालो तातूंत तशे मार्क आसा. तसो समाज सेवेचो हांगा कांय ना आनी त्या स्कुलाचो ह्या
आमच्या गांवच्या लोकांक तरी कांयच फायदो ना. फक्त कोणाक बसी पंचांक सांगला तुमचे बसी हांगा चलया, तुमकां कितें जॉब दितले, आनी ते कसले जॉब ते तूं जाणा. पूण म्हाका दिसता जे हांगसरले स्थळावे लोक आसात तांच्या फायद्याक त्यांचो जो व्यवसाय आशिल्लो तो पयलीं सांबाळ जाल्यार ताजेर म्हाका दिसता आमदारान आवाज उठोवपाक जाय आशिल्लो, आनी तें काम तेणें करूं ना. आनी खास करून आतां हळू हे पसरत चल्ला. म्हणजे म्हाजे कडेन जो डेटा आसा चडशे सगळे आतां फाटीं आमी जो ऑक्युपन्सीचो इशू काडलो, 91 ऑक्युपन्सी एकाच दिसा त्या बिल्डरान दिल्यो. ताजेर आतां कितले दीस जाले आमी ग्रामसभेन उठाव केलो, तांकां इन्स्पेक्शन मागलें, आजून ते भितरलें इन्स्पेक्शन सारकें जायना. काल एकाच पॉयंटाचेर इन्स्पेक्शन जाला, पूण ते वॉटर रिसोर्सीस आसात हांगसरले सगळे वॉटर रिसोर्सीस आतां ते सगळे एक्सट्रॅक्ट करता, ते काबार जाल्या. आनीक फुडलो जो आनी एक जो मागीर आसा पॉयंट जो आमी तूंय आयल्लो आसतलो इन्स्पेक्शनाक त्या वेळार, थंय एक इल्लिगल घर बांदला, थंयचे सेक्शन 39A अंडर कन्वर्ट केले. थंय आतां तो बिल्डर कितें तरी करूंक सोदता, जो जाग्यार रस्तोच ना. आनी तो आतां जो म्हणटालो इम्प्रुवींग एक्सेसिबिलिटी, हो प्लॅन थंयच्यान कोमुंदादीच्या जाग्यांतल्यान व्हरपाचो, कित्याक तलाट्यांनी रिपोर्ट दिला त्या कुशीक कोणाचे जागे आसात ते सगळे रिपोर्ट कलेक्टरा कडेन पावले, आनी कलेक्टर इज फॉरवर्डिंग टू PWD. सो वी हॅव टू आस्क, आनी हे आमदारांनी फॉलो करपाक जाय आशिल्लें. पूण म्हाका दिसता आमदाराक एक तर खबर आसतली वा तेणें आजून तेजेर कांयच विशय काडूं ना. आनी जेन्ना हांवें आनी खंयच्यान तरी ट्राय केली विचारपाक, आय गॉट आन्सर देर इज नो ऑफिशियल प्रपोजल ऑफ दॅट, बट आय हॅव अ डॉक्युमेंट विथ मी, जेचेर तांचो लेटर आसा, रेफरन्स आसा, नेम ऑफ द बिल्डर आसा, नेम ऑफ द पंचायत आसा, पंचायत सेक्रेटरीनी रिपोर्ट दिला, अमके अमके प्लॉट्स एका ह्या रस्त्याक तेकून आसा, हें सगळें आसा. जाल्यार आमदाराक कित्याक इतलें तेंप कळना? सो म्हाका दिसता ताणें हेजेर लक्ष दिवपाक जाय. बाकी कडेन खंय गोंयांत बाकीचे विशय चलता, फायन तो वयता, दॅट्स ओके, पूण आमचें जें घर जळटा हांगसरलें ताजेर आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन पयलें पळोवंक जाय. हय.